पण 2017चे इलेक्शन तुम्ही एमजीपीचेर लढले आणि मदीं मागीर तुम्ही बीजेपीन आयले. कितें रिजन आशिल्लें? एमजीपी तशी तुमकां आवडोंक ना? ना, एमजीपी आमकां लोकांचेर आसा न्ही, लोकांक एमजीपी जाय आशिल्ली म्हूण लोकांनी म्हाका हायेस्ट मार्जीन दिवन म्हाका निवडून हाडलो. बरोबर. जवळ जवळ 5000 प्लस हें मार्जीन म्हाका दिलें लोकांनी आनी निवडून हाडलो आनी भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक घर धाडलो. लोकांक जाय आशिल्लें एमजी आनी सुदीनबाईन आमच्या मतदारसंघाक काम करपा जाय आनी तेंचेर सुदीनबाईचेर आमच्या मतदारसंघाचो त्या टायमार विश्वास आशिल्लो. मागीर बाबू आजगांवकर आनी आमी दोगांय बरे मित्र आसा आनी तशें आमी मंत्री जावचे पयलीं आमी बरे मित्र आशिल्ले. ते म्हज्या वयान व्हड पूण विचार आमच्या दोगांचे एक आसा. तेन्ना आमच्या दोगांच्या विचारा प्रमाणे आमी आमच्या मतदारसंघाची उदरगत जी जावपा जाय, लोकांक आमी आश्वासन दिल्या मतां घेता आसतना ती उदरगत पूर्ण करपा खातीर आमी एमजी पार्टी सोडची पडली. त्या दोगांनी विचार केलो आमी एमजी पार्टी सोडया आनी आमी भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश करया. त्या प्रमाणे आमी एमजी पार्टी सोडली. तशें आमचें म्हाजें सुदीनबाईचें दीपक बाईचें वायटपण ना आनी एमजीचे जी एक्झिक्युटीव कमिटी आसा, गोंय कोर कमिटी आसा, एकट्या कडेन सुद्दां वायटपण ना. सगळे म्हाजे बरे मित्र आसा. पण सोडटाना ना, ते राजकारणांत सोडचेच पडटा. कित्याक सोडचें पडटा? आपल्या गांवांक जें हांवें मतां घेवपा खातीर जी लोकांक आश्वासन दिल्ली, आमी हो मतदारसंघाचो जी उदरगत आसा, उदकाचो जावं, रस्त्याचो जावं, ब्रीज, एज्युकेशन, एग्रीकल्चर, असो विविध विशय जो आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो विशय, अशे विविध विशय आसा, हे तडीक लायतलो जाल्यार ते टायमार निर्णय घेवप हे गरजेचें आसा. हेतूर पार्टीक हांव खंयच्याच पार्टीचो दुश्मन ना. हांव भारतीय जनता पार्टीचोय दुश्मन ना, यमगो पक्षाचो दुश्मन ना आनी गोंयांत जितले राजकीय पक्ष आसा तेंचेर कोणाचेर हांव उलोवंक शकना आनी फुडें सुद्दां हांव इंडिपेंडंट रावतलो आनी लोक म्हाका बऱ्या मतान निवडून दितले ही म्हाका. तुम्ही इंडिपेंडंटाचीच भाशा उलयतात, तुम्ही पार्टीचे खंयची उलयनात. हांव भारतीय जनता पार्टीचो हांव मेंबर आसा आतां. ना न्ही, हांव मेंबर आसा. हांवें भारतीय जनता पार्टी फाटल्या लोकसभा इलेक्शनाक प्रवेश केल्लो. म्हाजे आनी धेंपो म्हणजे मॅडम पल्लवी धेंपो हेंचे हांवें विचार आयकल्या आनी तेंचे बरोबर खूब समाजकार्याक कामूय केल्लें आसा. श्रीनिवास धेंपो म्हाजे मित्र आसा आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री हेंचे म्हाजे पडटा. कित्याक केन्नाय म्हाका अपॉयंटमेंट घेवचो पडना. डायरेक्ट सर हांव येता वेलकम म्हणटो, फक्त तो अवेलेबल आसपा जाय. दीपक पावसकर एक बरे पॉलिटिशियन अशी भाशा उलयता आयज, कारण खंयच्याच पार्टीक दुखोवंक सोदिना. सुदीन ढवळीकराचे सारके बरे उलयता, प्रमोद सावंताचे. काँग्रेसीचे रिलेशन बरें आसा? हय, काँग्रेस म्हाका, हांव जेन्ना इंडिपेंडंट रावल्लो 2022 तेन्ना काँग्रेसीचे म्हाका सगळे पदाधिकारी म्हाजेर काम केलें तेंच्यांनी. तेणी ते खेमल्या बरोबर काम केलें ना. खेमल्याक ते साखळे हाडून म्हाज्या मतदारसंघाक बरोबर. हेजे वयल्यान कळपाचें काँग्रेस म्हाजी कितलो मोग करता ती. म्हाजे कोणा कडेन तुमकां सपोर्ट करपाक ताका थंय हाडला म्हणटा. म्हाका गोवा फॉरवर्डान सपोर्ट केल्लो. गोवा फॉरवर्डाच्यान तुमचें रिलेशन कशें आसा? बरें आसा. विजय बाब सरदेसाय एक कॅपेबल आनी तेणी जें स्वप्न पळयलां आनी गोंयकारान जें आज पळयलां म्हणजे कॅपेबल. तो फुडें एक उच्च पदाचेर आसपा जाय आनी तो येतलो. कित्याक गोंयांत कितें आसा 40 मतदारसंघ तुमकांय खबर आसा, सगळे गोंयकारांक खबर आसा.